आयज अशें आयकलां की तुमी काँग्रेस जॉयन जाता म्हणून आयज कितलें सत्य आसा? एक्चुली 4:30 इंडक्ट जाता. इंडक्ट जावपाचें रिजन म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, वास्कोकारांक आनी गोंयकारांक, की खुबश्यो गजाली अश्यो घडल्या की लोकांचे अगेन्स्ट घडटा. लँड ग्रॅबींग जावं, कॉम्युनल हार्मनी लोकांचे हट जाल्लेल्यो आसा. इवन मोर्जे पळय तुमी, इवन आमचो भुटानी प्रोजेक्ट, असले खुबशे प्रोजेक्ट लोकांक काबार करपाक उठलेलो आसलो भारतीय जनता पार्टी. आनी आमचो खुबशे लोक अगेन्स्ट आसा. आनी म्हाका लोकांनी रिक्वेस्ट केली की आमी खंय आसलेले ते रॉंग पोजिशनार आसा, आनी खंय तरी कितें बरें जावपाक जाय, वास्कोन बरें जावपाक जाय जाल्यार खंय तरी फुडाकार घेवन आमी सरपाक जाय ताका. तुमकां दिसता काँग्रेस दवरली ऑल्टरनेटीव? हय, म्हाका दिसता आफ्टर बीजेपी खंय तरी काँग्रेसूच खंय तरी तांकां फायट दिवपाक शकता. आनी ऑलमोस्ट ऑलरेडी हांगासर खंय तरी 10,000 प्लस वोट्स वास्कोन आसा. आनी म्हाका दिसता पयलींचे बूथ कमिटी धरून आमी सगळें ऑर्गनायजेशन स्ट्रॉंग केल्यार आमी 18,000 येवपाक शकता. सो नंददीप वास्को सोदता? वास्को सोदिना हांव, म्हाजें इंटेन्शन कांयच ना. हांव जस्ट एज अ कॉमन मेंबर जावपाक सोदता काँग्रेस पार्टीचो, आनी बूथ लेवलाचेर काम करपाक सोदता. ज्या भशेन हांगासर वास्कोन म्हाका दिसता कितलीशीं वर्सां, 15 वर्सां कांयच जालेलें ना. बस स्टँड पळया, फावंडेशन घालून थंयला तें स्क्रॅप केलेलें आहा. स्क्रॅप यार्ड बरी बरें आसता, पूण तें न्हू थंयसर रान वाग शिवं जातल्या थोड्या दिसांनी, इतली परिस्थिती जाल्लेली आसा. एक प्रोजेक्ट जावंक ना, लोकांक एम्प्लॉयमेंट ना. येदें व्हडलें गोवा शिपयार्ड आसा वास्कोन, एक एम्प्लॉयमेंट ना. भुरग्यांक जायना, भायले येवन लोक हांगासर जातात, हे खूब वायट गजाल आसा. आनी खंय तरी वास्कोकार लोक नाराज जाल्लेले आसा. आनी हांव ताका लागून खंय तरी हांव तांकां लागून झगडटलो आनी फुडें सरतलो. मुरमुगांव तालुका पळय जाल्यार 3 कॉन्स्टिट्युएंसी येता. नंददीप ओडेज वर्सां असेंब्ली इलेक्शनाक आतां काम केलें जाल्यार खंयचे कॉन्स्टिट्युएंसी ना? तशें हांव असेंब्लीचे हांव हें करून आजून तूं वास्कोन काम करतलो. हांव वास्कोचो आमी वॉर्ड कावन्सिलर आहा, म्हाजी मिसेस आतां हांवूय पयलीं आसलो चॅरपर्सन म्हूण हांवें काम केलां 2 वर्सां. पूण 2 प्रोजेक्ट जाल्यात तेच म्हाजेच जाले. हांव प्राउडली सांगपाक शकता वास्कोन 2 कामां चलता पळय, फीश मार्केट आनी म्युनिसिपाल्टी बिल्डींग. ही जेन्ना हांव चॅरपर्सन आसलो तेन्नाच अप्रूव केल्लेले आसा. आनी वास्कोन हेज्या भायर कांयच जावंक ना. आतां आमदार येयला ताणें कांयच करूंक ना? आमदार फक्त बारीक फुटपाथ हे काउन्सिलराचे काम आसता. आमदारान प्रोजेक्ट टाकपाक जाय, डेव्हलपमेंट करपाक जाय. कशें करपाक जाय? वास्को येदो व्हडलो बीच आसा, एक ट्युरिस्ट येयना, कित्याक येयना? तुमी झगडपाक जाय. गव्हर्मेंट तुमी म्हणटा डबल इंजीन सरकार, तुमचे ट्रिपल आहा, म्युनिसिपाल्टी आसा, पूण जे भशेन जावंक जाय तशें जायना. ट्युरिस्ट हांगा कित्याक येयना? हांगा एअरपोर्ट आसा, एअरपोर्टार ट्युरिस्ट कित्याक हे सायडीक येयना? आमी नियर बाय आसा. फर्स्ट एक्चुली ऑपॉर्च्युनिटी आमकां वास्कोकारांक की हांगा ट्युरिस्ट येवपाक जाय. जेन्ना ट्युरिस्ट येतले तेन्नाच खंय तरी वास्को डेव्हलप जातलें. ही जेन्ना तुमी काँग्रेस जॉयन जाता म्हणटा, तुमी कसली अपेक्षा घेवन जॉयन जाता? पळय, अपेक्षा कांयच ना, अपेक्षा कांयच ना म्हाजी. हांव फक्त जीं कामां जायना हांगासर ओपोजीट कोण तेजे उलोवपी नासलेलो, ताका लागून हांव खंय तरी लोकांची कामां आतां जागो जातलो. जेन्ना हांव जेन्ना काँग्रेस इंडक्ट जातलो तेन्ना ताका खंय तरी दिसतलो कोण तरी उलोवपाक आसा. आनी हे जावपाक जाय. जेन्ना ओपोजिशन आसता तेन्ना काम जाता, तेन्ना लोकांची कामां जातली. हांव मागतां वास्कोची कामां जावची म्हणून, आनी हांव वास्कोकारां खातीर झगडटलो. सो तूं भितर सरता ताका कामां कर म्हणून? हय, कामां कर म्हणून हांव झगडटलो. तूं भिरांत घालता? भिरांत घालिना, हांव भिरांत घालिना ताका. पळय, एक्च्युली नॅचरल तें, जेन्ना ताका आतां सद्याक कोणूच ना हांगासर तेजे अगेन्स्ट उलोवपी. ते बीजेपी एक होलसेलर जाल्या, सगळ्यांक घेवन घेवन थेयतात, पूण आनी घेवन घेवन चेपणेक मारतात. कळ्ळें तुका न्हू? ताका लागून खंय तरी हांगासर लोक इतले नाराज जाल्लेले आसा. कोणाची कामां जायना, व्हरोन व्हरोन सगळ्यांक थंय चेपणेक मारलेले आसा. ओडेज वर्सां उरल्या, ओडेज वर्सां म्हाका काम करपाक, ओडेज वर्सां म्हाका कमी कशी दिसता. बट तुजो इंट्रस्ट आहा असेंब्ली इलेक्शनाक? असेंब्ली इलेक्शनाचे अजून नाव कांय अजून न्हू, पूण मागीर फुडें ओडेज वर्सां हांव धांवता. सपोज पार्टीक दिसलें की नंदा कितें करपाक शकता जाल्यार हांव आसतलो डेफिनेटली रेडी. पूण हांव अशें कांयच ना की म्हाकाच मेळपाक जाय, हेंच करपाक जाय, तशें कांयच ना. म्हाका बूथ म्हाजो 11-20 हें वॉर्ड नंबर फूल म्हाका बूथ म्हाका स्ट्रॉंग करपाक. आनी एक म्हणटा पळयता, हिंगा जेन्ना तुमी मुरमुगांव तालुका उलयता तेन्ना तुमकां मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसी लागीं आसा. जो मनीस एका टायमार काँग्रेसाचो आमदार आशिल्लो तो बीजेपीन गेलो. हाव वूड यू ट्राय टू कन्विन्स पिपल, लोकांक तुज्या ज्या लोकांच्या मतीन आसा, बाबा आयज काँग्रेस हिंगासान थिंगा उडक्यो मारता, हो कसो? एक्च्युली हें सारकें, हें काडपाक मातशें डिफिकल्ट जाता. पूण जेन्ना ते 8 जाणांनी जंपींग केलें पळय, म्हाका दिसता खंय तरी स्क्रॅप गेलें.
आनी हांव तेकाच लागून तेन्ना हांव सुद्दां थंय आसलेलो. पूण जेन्ना ते गेले पळय तेन्ना म्हाका सुद्दां म्हज्या मायंडान कितें जालें, हें गेलें तें बरें जालें. आनी म्हाका दिसता आतां ज्या भशेन आमचो प्रेजिडेंट, पार्टी प्रेजिडेंट अमित पाटकर आनी एलओपी लिडर युरी आलेमांव ज्या भशेन रुलींग करता पळय, म्हाका दिसता तीग जाण आमदार आसून असेंब्लीन आलेले आसा तेंच्यांनी. आनी इवन आमचो अमित पाटकर जे भशेन ऑर्गनायजेशन करता आनी पॉयंट्स काडटा, खरेंच वालोर तेंकां. सो आयज जातलो, आयज जातलो. थँक्यू.